like, subscribe, and get notified. Though voting was slow in almost all parts of Goa on a lazy Saturday winter morning, it picked up during the day and ended on a high note. Adults, first-time voters and senior citizens came out in large numbers in Rivona, Colomba and Kuopem booths of Rivona ZP constituency, where large number of voters came out and voted till the close of voting at 5 p.m. हांव आसा रिवणा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हांगा पयलें जाल्यार खंय तरी मतदारां भितर खंय तरी मोठो उमेद वोटिंग करपाची दिसून येता. कारण सकाळी खंय तरी ही जी संख्या आसलेली वोटरांची ती कमी आसलेली, पूण जसो जसो दीस कमी जायत येयलो तशी तशी वोटरांनी खंय तरी वोटिंग जे करपाचे तो नंबर आसा खंय तरी वाडयल्लो आसा. अजून पर्यंत लोक जे आसा ते हांगा वोटिंग करपा खातीर येत आसात. आतां पळोवंक शकता फाटल्याच्यान जे बुथार आसपी लोक आसात ते बी रस्त्यार खूब प्रमाणात दिश्टी पडटा. सिच्युएशन सद्याक नाल्लाक आसा आनी हो कॅन्डिडेट आमकां काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड युतीचो आमकां मेळ्ळो आसा. हो गोवा फॉरवर्डाक दिल्लो आसा. गोवा फॉरवर्डाचो चिन्ह आसा नाल्ल म्हणून घाल्लें आहा. नाल्लाक सद्याक ह्या फावटी सगळे कडेन हांव भोंवला ते हाणें रिवणा जावं हांगा जावं केवणाक जावं कुरप्यां जावं हे वाठारांनी भोंवला पळय थंय बरो तरेन प्रतिसाद आसा आनी लोकांनी ठरयल्लें आसा ह्या फावटी खंय तरी पूर्णविराम दिवचो आनी हो कित्या खातीर जें चल्लां पळय तेज्या खातीर फूल स्टॉप खंय तरी जावपा जाय, पूर्णविराम जावपा जाय. हे उद्देशान लोक सगळे भायर सरल्या म्हणल्यार चडशें सायलंट वोटींग जातलें. मॅडम आयज वोटींग चालू जाल्लें आसा. सो तुमी आतां वोट करून येयल्या. सो तुमकां कशें दिसता लोकांक पळोवन? म्हाका लोकां पळोवन आमचे वयत थंय आमचे कार्यकर्ते जावं सगळे आमगे बुथा वयले सगळे आमचे थंय आसा. सगळ्यांनी लोकां घरोघरी वचून तेमी कोण येवं ना कोण येयल्ले तेमकां सगळ्या वचून तेमी जो कोण वोटींग करूं ना तेमी वोटींग करून तेमकां हाडले. मुद्दा अशें पळय आतां लोकां लागून आतां आमची हांव सराच्या आदारान आनी तशें आमचे ZP सुरेश केपेरान पळय जसो डेव्हलपमेंट केला तसोच हांव तेची सहकार्यान आमी काम फुडें व्हरतलीं. पार्टी आसा आम आदमी पार्टी, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड अलायन्स आनी तशेंच BJP हांगा तीन पार्ट्यां भितर खंय तरी ही लढत जी आसा पळोवपाक मेळटा. तशेंच बाकीचे बुथार पळोवपाक गेले कुरपें जावं बाकी कळम जावं या जे रिवणा जावं हे भागांनी बी खंय तरी वोटर जे आसा हे एकदम एक बराबर खंय तरी येवपाक रावले अशें दिसना. कारण एक बराबर खंय तरी गर्दी जाल्ली आसा जेणे पोलिंग बुथार खूब आमकां गर्दी जी आसा पळोवपाक मेळटा. आतां पळोवपाचें आसा की आतां हे जे वोटींग जाता ते कितले प्रमाणे कोणाक जे दिता. हेरार मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.